कशेंच परवडटांचेर आसलेले रूप जंगलांतून वरां उदीक आनी निश्ट समदिरान वागयतात आमच्या पोटाची तांदूळ इतलींदा दोशी आसतेली आमी संवसारांत मारी जोरूय करिना जाल्यार कसली चूक हे गोठाक म्हणटले आमच्या सुखाचो गोराबो भुरगीं जातेली मोगाचो मुकूट रोशनारा कुरपेचें दी आमकां बळ हे गोठांचो जावूंक दिवनाका पळ फावो कर आमकां कश्टांचें फळ संवसारान आसचें ना दुखाचें मोल